नमस्कार येवकार. केंद्रामार्फत ग्रीन कॉरिडॉर योजना अंतर्गत गोंय राज्य सरकाराच्या वतीन मेन रोड तशेंच हायवेच्या कडेक आनी डिवायडरांचेर अंदूच्या वन महोत्सवा निमतान हजारांनी झाडांची रोपां लावपाचो सपाटो सुरू आसा. ग्रो मोर ट्रीज हो एक अत्यंत बरो आनीक पर्यावरणाच्या दृश्टीन सामकी गरजेची येवजण. पूण ह्या उपक्रमाचेर सध्या स्थगिती गोंयचे बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्यांनी लागू केल्या. ताचें कारण म्हळ्यार हें समोर दिसण्याक येता मेर्शे ते ओल्ड गोवा डिवायडराच्या भितर सरकारान चक्क पिपळ रोपांची शेतीच आरंभल्या. एका लायनीन ही इतके प्रमाणान पिपळाची झाडां लावपाचो उद्देश जरी बरो आसलो तरी पूण भविश्यांत ताची अडचण येवं येता. ह्या झाडांचो उपद्रव जावपाक शकता अशें वृक्षतज्ञ आनी कांय जाणकार नागरिकांनी हुस्को उक्तायला. तांच्या मतान हीं झाडां वाडल्या उपरांत तांची मुळां आनीक भलो मोठो आवाठ रस्त्याची हानी करपाक शकता. कांय गजालींचेर सरकारी यंत्रणा खोलवर विचार करिनासतना कोणाच्या तरी सांगण्यान किंवा आपल्या मंद बुद्धीचो वापर करून अशे बिनडोक उद्योग करतात अशेंच लोक सांगतात. पिशांक पिपळ दाखयता अशें आमी आयकलां, पूण हांगासर तर पिपळ राज्य करपाचो घाट सुरू आसा अशें स्थानीक लोक उलयता. तेन्ना प्रश्न असो उद्भवता की आज मेरेन हजारांच्या संख्येन रोवलेलीं हीं झाडां खरेदीचो खर्च, ट्रान्सपोर्टेशनाचो देस्पेस, मशिनां द्वारे खणपाचो आनी कामगारां मार्फत रोपां लावपाचो लेबर चार्जीस आतां कोणाच्या माथ्यार? कारण जर हीं झाडां काडपाची ऑर्डर आयली जाल्यार परत खर्चीक आसतलें, कारण त्या जाग्यार दुसरीं झाडां लावची पडटलीं. टॅक्स पेयरांक आनी सामान्य जनतेचीं बोल्सां रिकामी जातलीं अशेंच हो अंदाज सांगता. तशेंच शक्यताय आसा. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.